Hello, I'm Tanu and you're watching Ingwa News. Heavy rains in Western Ghats have caused the Malaprabha River to swell, washing away a temporary road and forcing closure of the key Belgavi-Goa highway via Zamboti-Sola. The road remains shut as the new bridge is under construction near the Kusumali village. A drunk tourist from Delhi rammed a rented Thar jeep into a parked vehicle at Arambol Khalchawada on June 14, killing a retired Mumbai man and injuring others. Several cars and scooters were damaged. Police are investigating. Armalan main parkingan bo accident झाल्लो आसा वो भयंकर सामको याचो कितें म्हणटात ते आमी कोणाची दया माया करिनान पळय तो हलो जाला कित्याक आयज जे टुरिस्ट गोंयांत येतात पियेतात गांजा चरस पासून ओडटात आनी गाडी कशी चलयतात ती तांकांच खबर ना. आज ज्या पार्किंगान एका दिल्लीच्या रेंट जीप घेतलेली त्याने ऑन द स्पॉट पार्किंगांसून भायर काडटाना एका मनशाक जितोच मारलो गाडयेन आनी वयल्यान एक आमची पार्किंग केल्ली गाडी तेका पासून ठोकर दिलो आनी एक स्कूटर तेका पासून मारून आनी तो मारून पावतालो तो लोकांनी ताका धरलो. पूण आयज हे आनी तो सांगता आपूण दिल्लीचो हे आज दिल्लीकारांचें नांव सांगून जे पळय हे हांगा ट्युरिस्ट येवन मस्ती करतात हे सरकारान हेचेर नोट करचो आनी हेंचेर जे कोण ट्युरिस्ट येतात पळय हांगा ते तेंचेर निगराणी दवरून तांकां जेन्ना बिचाचेर भोंवतात आनी सोरो पियेतात बाटल्यो तेंच्यो गाडयांनी आहात. आतां ह्यो एक्सिडंट जाला तेचे गाडयेन बाटल्यो आहात आनी ते उदक काडले ते बाटल्यो पिवन हे इतली मस्ती करतात आनी तो मनीस चलता तो मनीस मोको खातालो आनी सायडीक तो मोको खाताल्या मनशाक गाडी मारता आनी उडयता आनी तो मनीस मारता हे कितें आनी वयल्यान म्हणटात आपूण दिल्लीकार आपूण दिल्लीकसून येयल्या हे कितें हे सरकारान हेचे दिल्ली ते दिल्ली दिल्ली करून पळय गोंयांत येवन हे एक्सिडंट करतात आनी हे सोरो पिवन ड्रग्स पिवन पळय मस्ती करतात हेचेवर सरकारान कितें तरी उपाय काडपाचो. In a rare and shocking incident, a black panther was spotted in the gallery of Balkrishna Ganguly's residence at Aksawada, Mandrem, early this morning, triggering panic and drawing attention from the forest authority. A farmer from Salegaon has voiced concern that the government assistance meant for farmers is not reaching all beneficiaries. He claimed that genuine farmers continue to struggle due to lack of proper implementations and transparency in distribution. माझे नाव अजित पडवळ. हांव हांगा सांगोळडा रावता. खरो पयलीपासून शेतकरी. म्हाका हे शेत करपाक खूब उमेद. पार्ट टायम माझी टॅक्सी आहा पण हांव हे शेतान कायम राबता आनी म्हाका हे लोकांचे हे पडींग शेतां बी पळोवन सारकें दूख दिसता आनी ट्रॅक्टरांची हे बी आमकां गव्हर्मेंटय तितली सपोर्ट करिना. आतां पळय लोकांक सारें नाका तांकां भलत्यांक दिता आनी खरें कश्ट करता तांकां सारेंच ना. बी कितलें वाडलें सारें 180 1800 रुपया सारें जालें प्लस बी कितलें वाडलें पण आमकां कांयच मेळना फायदो हेचो. तू म्हणूंक सोदता की गव्हर्मेंटाचो आधार ना पंचायतीचो आधार खंय कोण दिता रे कोणाक गर्दी पडटा भलतेच कोणाक दिता वयता आनी खरे कश्ट करता तांकां कोण काय दिना. आणि आता तू कितलो तेंप नागरता हांगासर? म्हाका आतां ही 10-12 वर्सां जालीं
हो पॉवर टिलर स्वतः घेतला आणि 12 वर्सां हितून हे पळय आणि त्याच्या पयलीं भुरगेपणापासून म्हाका उमेद ही म्हणून हे करता चालू. सो असा असतील तुझ्याकडे 10 एक खाणी आहेत? ना एक 2-3 खाणी आहा. पण हे स्वतः करता हांव. लोकां दुसरे ट्रॅक्टर बी घालना काय ना, स्वतः नांगरता, स्वतः करता, स्वतः उपता तशें. तर तू लोकांक सांगूंक कितें सोदता? लोकांक हितून देवंक जाय, पण लोक कितें जातात ना परवडचे ना लोकांक. आता स्वतः काम करता जाल्यार ओके. तुका दिसता गव्हर्मेंटान सबसिडी दिवन कितें दिवन वयर काडचे? लोकांक हेल्प करूंक जाय न्हू. गव्हर्मेंटान हेल्प करीत जाल्यार लोक शेतान देवतले ना. शेतान देवान काय अर्थ ना. हे आता मनाय घाल कामेरे घालून ते शेतान तुका कांयच फायदो जावचो ना. 1800 रुपयान पोती हाडून तू कितें पिकयतलो आनी कितें खातलो? आता ही नडणी बिडणी असता तेका तू कामेरी घालता की तूच घेवन कापता? पताय ना ते कामेरे मेळत ना कामेरी न्हू. तशें जाला ते. असं सर करपाचें. जाता हिम्मत तो पर्यंत करपाचें. The newly constructed Kuti to Surya factory road in Ponda has developed potholes after the first spell of rain, raising concern over substandard work and road safety. आम्ही सध्याचा कुट्टी जो रोड असा जो म्हाका दिसता 15 ते 20-30 जाले जावं 1 म्हयनो जातलो जो हॉट मिक्सिंग जाल्लो आनी तेका वयलो एक कोट जो आसा हो हॉट मिक्सिंगाचो मारलेलो. पूण हो हॉट मिक्सिंग जो रस्तो केल्लो हो पुराय रस्तो गेल्लो आसा. पुराय ह्या रस्त्याक ज्या पद्दतीन पयलीं फोंडकुलां आशिल्लीं त्याच पद्दतीन आतां परत फोंडकुलां पडलेले आसात. लोकांची मागणी आसा. फाटली चवथ जी आसा त्या चवथीक हेजे खंय तरी टेंडर जाल्ले, वर्क ऑर्डर मेळिल्ली, पूण तेन्ना ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान काम केलें ना. आनी परत खंय तरी जेन्ना ह्या रस्त्याचे हॉट मिक्सिंगाचें काम जेन्ना हातीन घेतलें तेन्ना ही फायल खंय तरी गायब जाल्या असो म्हणून फाटल्या दिसांनी एग्रीकल्चर मिनिस्टर रवी बाब नायक हाणें बीन आरोप केल्ले. पूण खंय तरी ह्या रस्त्याचे खंय तरी घोडबंगाल आसा काय कितें? ह्या रस्त्या खातीर कित्या खातीर अशे आडमाळे येतात? फाटले पावस म्हणून रोड हो असोच दवरलो आनी आतांय बीन पावस पडला. आतां तेंच्यांनी एक लेयर मारलेलो आसा आनी आतांय बी रस्तो तसोच दवरला आनी जनतेचो टॅक्साचो पयसो जो आसा हो वाया घातलेलो आसा. हो सबंद रस्तो जो आसा हो परत गेल्लो आसा. हो कोण जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा हेजें बील दिवपाची ना अशें जायते लोक म्हणटात. पूण त्याच पद्दतीन हो जो कोण जेई आसा, जो एई आसा, ह्या जेईचे सस्पेन्शन जावपाची तितलीच गरज आसा. इतल्याच खातीर सस्पेन्शन जावपाची गरज आसा तें म्हटल्यारूच हे सायडीचेर जेई आशिल्लो ह्या जेईक हे सगळे पळयल्ले आसात. कारण रातचो पावस पडटा आसतना हेजो लेयर जो आसा हो मारलेलो हांगासर आनी सद्या रस्तो हो जो आसा हो परत गेल्लो आसा. लोकांची मागणी आसा परत जो PWD मिनिस्टर आसा हाजेच कडेन लोक बोटां दाखयतात. पुणून हेच्या फाटल्यान हेंची तितलीच फॉल्ट आसा. जे कॉन्ट्रॅक्टर आसूं, जेई आसूं, एई आसूं, हेंचे खंय तरी सस्पेन्शन जावपाची गरज आसा. हेंकां सस्पेंड करून उडोवपाची गरज आसा अशें लोक मागतात. परत दुसरी चवथ येयल्ली आसा. ह्या चवथीक बी गणपती तसोच घरा कडेन व्हरपाचो काय कितें असो मोठो प्रश्न निर्माण जाला. फोंड्या साकून हांव दिनेश नायक इन गोवा.